आयकता की तो काँग्रेसान भोंवपाक शकता कितें बा म्हणून. तुमच्या माध्यमांतल्यान आयकलेलें आसा, पूण म्हाका सिरियसली हेजेर कांय खबर ना. तुमकां तेकाच जाचें पडटलें. पूण फायनली तुमच्या पार्टी कलिगूय न्हू तो? ना, पार्टी कलीग तो. तुवें ते दिसा तें क्वेश्चन केल्लो तेन्ना तो पळयल्लो आसा, पूण ते हेजे आन्सर तुका हांव म्हाजे कडेन ना. तुका भिवपाची गरज ना. ऑब्वियसली हांव आमच्या पार्टीचें कितें काम आसा, म्हाजे पंचायती, म्हाजे पंचायत मेंबर्स, म्हाजे कोण कार्यकर्ते, ताच्या कडेन आमी काम आमचें चालूच आसा. सो कोणी हांव फुडले जुलयान तुका एक हें करता, 120 क्रोजाचें काम एक म्हयन्या भितर हांव तुका इनॉग्रेशनाक करता. आमचे आमी सदांच उलयता, पिलेन जें आमचें कम्युनिटी हॉल आसा तें ऑलरेडी टेंडर जाल्लेलें आसा, तुमी पेपराचेर पळयलां आसतलें. 42 क्रोज हांवें आत्तां सांगलें तें WRD डिपार्टमेंटान अप्रूव जाल्लेलें आसा. आनी 42 क्रोज आमकां जो वयर फिल्टरेशन प्लांट आयला 15 MLD तोय आमचो अप्रूव जाल्लो आसा. सो तिनूय इनॉग्रेशन आमकां फुडल्या म्हयन्यांनी करपाक जाय. आनी हाजो मॅक्झिमम फायदो आमची नेरूल पंचायत, पिलेन पंचायत, रेस मागीस पंचायत मॅक्झिमम फायदो जातलो. सालिगांव, सांगोल्डा सगळ्यांचो उदकाचो इशू हांव रिजॉल्व जातलो. 350 करोडाचे पावर प्लांट जे आसा ते सुद्दां आमी ऑलमोस्ट काम म्हणजे टावर्स रेडी जावन गिरी सुद्दां क्रॉस जाल्लेले आसा. खंय खंय थोडे फार्मर्साचे इशू आशिल्ले ते हांवें इंटरवीन करून डिपार्टमेंटा कडेन तेंचे कडेन आमी रिजॉल्व केलेले आसा. सो उदक आनी लायट हो मेजर इशू आशिल्लो. 350 आमचो नवें सबस्टेशन जाता आनी 100% बिफोर फुडलें इलेक्शन हांव तुमी म्हटलां पळय तशें हेज्या पयलीं हांव सगळें त्या जाग्यार घालून घेतलो. सो कोणूय भिवपाची गरज ना तुका. हय, thank you.